आसा मरे फोटो येवपाक जाय तुजें म्हणणें कितें? नमस्कार. आयज आमचो भाव अब्दुल आयज बोमा आडकोण पंचायतीचो सरपंच अनओपोज येयल्लो आसा. ताका सगळ्यांनी आमी तेंको दिल्लो आसा. हें दाखोवन दिता सर्व धर्म समभाव अशें आमी सगळे जाण एकजुटीन रावून ह्या गांवची ह्या भोवची उदरगत करतले. तें एक प्रतीक. आयचे हे नरेंद्र मोदी म्हणटा सबका साथ सबका विकास, म्हणजे सगळ्यांक घेवन आमी काम करतले. जशें प्रमोद सावंत गोंयांत काम करता तशें आमी पंचायतीन सगळे धर्मांक सगळ्यांक घेवन एका बरोबर एकजुटीन काम करतले हें आमी आयज दाखोवन दिता. आनी अब्दुल सगळ्यांक बरोबर घेवन सगळ्यांची डेव्हलपमेंट काम करतलो इतलें सांगता आनी ताका शुभेच्छा दिता. देव बरें. आयज म्हाका म्हाजे सगळे वांगडी सरपंच केल्या बद्दल तेंचे सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता. खास करून म्हाजो मित्र दामोदर नायक, डेप्युटी सरपंच आमचे प्रतिमा, आमचे पंच मेंबर शेला आनी मिताली, हे सगळे वांगडा रावन प्लस आमचो जो झेडपी जो सुनील जल्मी आसा तो आयज एक मिटींग आसा म्हणून आमचे बरोबर ना. तेंचे सगळ्यांचे सहकार्य लागून आयज म्हाका हें सरपंचपद भोगपाक मेळ्ळा. हांव तेंचे सगळ्यांचे जे तेंच्यांनी जे म्हाका सपोर्ट केला तेंचे हांव ते सगळे साथ धरतलो आनी डेव्हलपमेंट करता आसतना सगळ्यांक वांगडा घेवन आनी बरे भशेन पंचायत चलतलो आनी सगळे वांगडा घेवन सगळे डेव्हलपमेंट करतलो. म्हणजे मेनली अशी विकास कामां खंयच्या हातान घेवपाची आसा तुज्या मनांत? आतां मेनली म्हळ्यार आतां मिटिंगेक बसून आमी डिस्कस करतले खंयची घेवपाची आनी कितें करपाचें तें प्रमाणे आमी मागीर फुडें करतले. स्क्रॅपाचो हांगा एक मोठो प्रॉब्लेम्स आसा. त्या स्क्रॅपाच्या हाजेर कितें करतलो? ते आमी एज अ आमचे फोर्टनायटली मिटिंगेक बसून आमी डिसायड करतले कशें कितें करपाचें.